आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो जो आसा मेन उद्देश आसा की आमचे जे गोंयचे हाजी जे आसा हे फाल्यां 12 तारखेक 3:30 सुमार अंजुमन स्कुला कडेच्यान जे आसा हे बॉम्बेक जे आसा वयतले आनी जे बॉम्बेच्यान जे आसा वयता आसतना हेजे फ्लॅग ऑफ करपा खातीर आमचे गोंयचे मंत्री आमदार आमचे पार्टीचे जे आसा ज्येश्ठ नेते जे आसा हे फंक्शनाक फाल्यां जे आसा तांकां फ्लॅग ऑफ करपाक जे आसा हाजीर आसतले. 90 सुमार हाजीज जेमी पॅकेज 2 डिफरंट पॅकेज आसा, एक 40 डेजाची एक 20 डेजाची. फाल्यां 40 डेजाचे जे पॅकेज जे कोण एक फॉर्मां भरल्या तेंचे फाल्यां ते फाल्यां जे हांगाच्यान वयतले आनी तेंची परवां जी आसा फ्लायट बॉम्बेच्यान जी आसा तेंची परवां फ्लायट आसा. आनी जे हाजीन फॉर्मां भरल्या 20 दिसांची 16 तारखेक जे आसा SPDA मार्केट आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक आनी गोंयचे जे आसा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत यांच्या हातीन जे आसा फ्लॅग ऑफ जातली बस्यो हे 9:30 सुमार SPDA ग्रावंडाक वयल्यान ही बस्यो जी आसा फ्लॅग ऑफ जातले. कित्याक तेंची जी फ्लायट आसा ही 17 तारखेक आसा. 2 डिफरंट फ्लायट्यो हे आमचे गोंयचे हाजीज हांगाच्यान वयतले आनी हेका लागून गोंयची सरकारान जी आसा हेंची वेवस्था जी आसा हे संपूर्ण जी आसा हेंची वेवस्था केल्ली कडेन आसा. आमी लास्ट टायम ट्रेन केल्ली जेन्ना आमी वचपाक जेन्ना ट्रेन केल्ली तेन्ना ट्रेनीन जेन्ना लोक गेल्ले ती ट्रेन डायरेक्ट CSTक जी आसा वचना. तेका लागून आमचे हाजीक जे आसा 5 सकाळीं जेन्ना ट्रेन पावली थंयच्यान जे आसा तांकां थंय पावपाक लागून बँड्रा पावली आनी ताका लागून भरपूर जे आसा तांकां त्रास जाले. ताका लागून आमकां परतून बशीन तांकां हाडून आमचे जाणटे जे लोक आसले जाणटी हाजीज आसली ओल्ड एज जे लोक आसले तांकां त्रास जावपाक लागले. सो ह्या फाटी आमी चिंतलें की डायरेक्ट जे आसा बस जी आसा ही डायरेक्ट हज हावजा कडेन वयतली. थंय तांकां रावपाची सुविधा आसा. थंय ते रावतले रेस्ट करतले आनी मागीर मॉर्निंग जे आसा बॉम्बेच्यान बशीन घालून जे आसा तांकां आमी फ्लायटा कडेन व्हरून पावयतले. आनी तांकां लागून आमचे जे एक्झिक्युटीव मेंबर्स आसा हाजाचे तेय तेंच्या वांगडा तेंची खिदमत करपाक लागून तांकां सर्व करपाक लागून तेय तेंच्या वांगडा टील बॉम्बे जे आसा वयतले आनी तांकां पावोन जे आसा ते रिटर्न येतले. ते ही सगळी फॅसिलिटीज तुमच्या माध्यमान आमचे गोंयच्या लोकांक जे आसा पावोवपा खातीर आयज ही सगळी फॅसिलिटीज जी आसा तुमकां जे आसा आमी मार्गदर्शन करपाक येयला की लोकांनी आमचे जे हाजीज आसा तेमी 3:30चे पयलीं जे आसा फाल्यां येवन जे आसा रिपोर्ट करचे. आमी एक्झॅक्टली 3:30 म्हणल्यार ते 3:30 जे आसा आमी बस जे आसा फ्लॅग ऑफ करतले आनी मागीर थंयच्यान डायरेक्टली जे आसा बॉम्बे आनी बॉम्बेच्यान जे आसा ते सौदी अरेबियाक जे आसा पावतले. आनी आफ्टर दॅट वायल कमींग आमी तांकां हाडपाची जी वेवस्था आसा ते ट्रेनीन करतले. हाडपाची वेवस्था जी आसा ट्रेनीन करतले. ट्रेन CSTच्यान डायरेक्ट जे आसा मडगांव पावता. सो दुबाव जो आसा कसलोच न दवरता जे लोकांनी जे आसा आमचे सरकारान जो आमकां सहयोग दिला आमचे स्पेशली आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद तनक, आमचे जे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक आनी तशेंच आमचे राज्यसभाचे MP बाब जे आसा सदानंद तनावडे हेंचो सहयोग जो आसा आमकां सदांच आमच्या हाज्यांक जे आसा मेळ्ळा. सदांच आमच्या सरकाराक मेळ्ळा. सदांच आमचे जे कॉर्पोरेशन आसा हेका हेमी सदांच आपलो तेंको दिला. तांकां लागून हांव आमचे हाजीचे तर्फेन जे आसा सगळ्यांक एक पाटी जे आसा देव बरें करूं म्हणटा की सदांच मुखेलमंत्रीन जे आसा आपलो हातभार जे आसा आमच्या लोकांक कसलीच जे आसा त्रास जावपाक जायना म्हणून दामू नायक जे आसा पर्सनली मॉनिटर करता. लोकांची दामू नायका कडेन जे आसा लोक गेल्ले आनी तेमी रिक्वेस्ट केले की बाबा हे पाटी आमकां कशा भाशेन नेक्स्ट टायम जे आसा मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा थंय एक एम्बार्केशन पॉयंट जावचो म्हणून डायरेक्टली फ्लायट गोंयच्यान सौदी अरेबिया वचपाची जी आसा वेवस्था जी आसा ती थंयच्यान जावची म्हणून. सो आमी आमचे सगळे आमचे कार्यकर्ते जे आसा जे सतर्क आसा मोर्चान जे आसा सतर्क आसा तेंचे माध्यमान हो जो नंबर आसा हो नंबर 350 अबाव व्हरपाचो प्रयत्न केला. 350 अबाव जातलो ऑटोमॅटिकली जे आसा जे ऑक्शन जेन्ना जातले फ्लायटाचे सो डेफिनेटली दुसरी जी फ्लायट्स आसा ते गोंयान जे आसा ऑप्शना खातीर येतले आनी इनडायरेक्टली आमकां जे आसा एम्बार्केशन पॉयंट जो आसा हो पयलींच मोपाक दिल्ले कडेन आसा.
सो फक्त आमकां नंबर इन्क्रीज करपाची गरज आसा. सरकारा कडल्यान फायनान्शियल हेल्प कितें मेळटा? सरकारा कडेन फायनान्शियल हेल्प म्हणजे स्टेट जी आयज जे हांकां हांगाच्यान बॉम्बे व्हरपाचो जो देस्पेस आसा हो सगळो देस्पेस आमी स्वता आमचे सरकारा आमचे कॉर्पोरेशन आमचे तर्फेन आमी करता. आनी आमचे आमचे मंत्री जे आसा माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय हे जे मंत्री आसा हे आपले जे आसा हितूंतल्यान जे आसा सगळो हो देस्पेस जो आसा हो सगळे जे आसा हेंचे तर्फेन जे आसा हो एक्सपेन्सीस सगळो आमचे गोंयचे सरकार करता. आनी सेंट्रल लिडरशीप जी आसा आमची किरण रिजिजू हेंचे कडेन आमचो जो कारभार आसा युनियन मिनिस्ट्री जी आसा हे 50,000 सुमार तांकां लास्ट टायम जे रेट जो आसा तो देवन आमी जो आसा 50,000 सुमार आमी कट ऑफ केला जो रेट हाय आसलो. आनी ताका लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटूय जे आसा हाज्यांक फूल सुविधा दिवपाचें काम करता. किरण रिजिजून एक बरो स्टॉप घेतला नरेंद्र मोदीजी घेवन की तेणे 40 दीस जो लॉंग ड्युरेशन आसलो ताका कट ऑफ केलो. कित्याक जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसले जे बिझनसमॅन्स आसले तांकां खंय तरी जे आसा 40 दीस जो लॉंग हात जातालो सो तांकां 20 दिसां भितर करून येवपाक जे आसा ही सुविधा जी आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान करून दिल्ली आसा. Dreamland, your perfect party and picnic destination, right here in South Goa. We've got a beautiful beachside open-air hall, indoor and outdoor seating, ideal for family picnics, birthday bashes, weddings, or corporate events. Need a stay? Our cozy wooden cottages are available for rent, both AC and non-AC options. Located near Musson Ground at Goodenhoe Wado, Majorda Beach, South Goa, close to the sand and the fun. Call or WhatsApp today 9763555219 or 7796856171. Dreamland Goa, or book your dream day now. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.